हे उत्तम दर्जाचे म्हाका भेट दिल्ले आयज मानकुराद आंबे गोंयचे. आनी हे सगळे व्हिडिओ काडपाच्या फाटल्यान कारण अशें आसा की ह्या आंब्याचेर हांवें गेली जवळ जवळ 30-35 वर्सां भरपूर संशोधन केल्लें आसा, खूब बरयल्लें आसा. आनी आंबे खावचे हो संदेशूय हांवें कोविडाच्या काळान लोकांक दिल्लो. ताचें कारण की तातूंत अशा तरेचे बरे अशे तरेचे आमचे कडेन फायटोकॅमिकल म्हणटा ते घटक आसात, कॅरोटिनॉयड्स आसात तातूंत. आनीक त्या हाका लागूनच आमकां एंटी कॅन्सर सारके तुमकां पदार्थ तातूंत मॅन्जिफेरीन सारके मेळटात. आनीक त्या मॅन्जिफेरीन सारके पदार्थाक लागून दुयेंसां पयस उरतात, एंटीवायरल बी. म्हणून कोविडाच्या दिसांनी हांवें लोकांक आवाहन केल्लें की आंबे खायात आनी चड करून गोंयचे आंबे खायात. हायब्रीड आंबो भायलो येता तो पॅकिंगांक कितें घालता आनी ताजेर कितें फवारिल्लें आसता तें कांयच कळना. धुयल्यार उपरांत सुद्दां खंय तरी जीब दुखता, ताळो दुखपाक बी लागता आनी दुबावूच मारता. आनी खूब फावटी ते कोल्ड स्टोरान बी दवरिल्ले आंबे आसतात. तशें मानकुराद आंब्याचें ना. झाडा वयल्यान काडलो, मागीर कोबली लावन आनी मागीर तो देंवयलो. देंवयतकीच तो पाटल्यांनी घालो, पॅक केलो, बाजारांत धाडलो आनी थंय मागीर लोक येतात थंय वांटपणां करपाक. आनी आतां तर कोणूच ती वांटपणां बी करना. आतां सगळेच आंबेकार आसात ते तुमकां जी-पे बी त्या पद्दतीन UPI पेमेंट गेटवे वापरून बी आतां पयशे घेतात. नाल्यार खुबशे पयशे बॉल्सान घालून आमकां बाजारांत वचचें पडटालें. आनी म्हजी तर परिस्थिती इतली वायट जाल्ली की मे म्हयन्यान बी खुबसो गोंया भायलो जो गल्फांतलो बी लोक आहा तो येतालो पयशे खूब घेवन. आनी मागीर आमची परिस्थिती, गोंयकार जी गिरायकां आसा तांकां कोण पळयत नाशिल्लो बाजारांत पणजे सारक्या तर. आनी म्हजो इन्सल्टूय जाल्लो आसा. जेन्ना हांव तेन्ना एपल्स आनी बाकीचे चिकू आनी कितें कितें घेतालो आनी ती घेवन मागीर ह्या आंबे विकता त्या विक्रेत्या कडेन, बायलां कडेन चडशे करून येताल्यो. बऱ्यो कोंकणी उलोवपी बायलो, सदांच्यो बायलो, वळखीच्यो बायलो. जाल्यार ती तोंडच पळयनाशिल्ली म्हजी. अशी कशी तोंड घुंवडायताली आनी ती हांवें हातूच लावंक दिनाशिल्ली. जाल्यार खूब फावटी 1-2 किंवा 3 फावटी तरी मागीर तें जावंक ना. मागीर तांकां कळ्ळें हांव कोण तो आनी म्हजी ऐपत आसा म्हणून आंबे बी कितले म्हारग आसल्यार घेवपाची. जाल्यार पणजेच्या बाजारांत म्हाका लोकांनी वळखीच्या सुद्दां सांगलां की सर तुका ते आंबे परवडपाचे ना म्हणून. आनी तेन्ना रेट आशिल्लो ह्या आतां मानकुरादाच्या बऱ्यांतल्या बऱ्या आंब्याचो तो 2000 रुपया. आतां म्हाका जर 2000 रुपया जर आंबे जर परवडना, त्या बायलांक कशें कळ्ळें तेंच कळना आमी इतले भिकारी काय म्हणून. म्हाका आतां हांसपाकच येता. पूण तांचें मत अशें की गाडी बिडी कोण व्हडली घेवन येता आनी पयस ती पार्क करून चलत येता जाल्यार त्याच मनशा कडेन ऐपत आसा. अशें कितें विचित्रशें गोंयांतलें म्हाका हें आंबे आनी बाकीची म्हारग फळां आसा ते विकपाचें शास्त्र दिसलें. आनी तें चुकीचें आसा, पूण आमी तातूंत कांयच करूंक शकना. आमच्या सारक्या शिक्षण क्षेत्रांतल्या लोकांक हो अनुभव म्हणटा तो सामको विचित्र कसो दिसता की तुजी ऐपत आसपाक जाय, की तुका तें परवडपाचें ना. अशे तरेची उतरां गोंयांत आमी केन्नाच हाजे पयलीं आयकूंक नाशिल्लीं. पूण ती संस्कृती गोंयांत आतां आयिल्ली आसात. आनी पयशांक लागून आयचो गोंयकार विकपी बी लोक आसा तो कुड्डो कसो जाल्लो आसा. तांकां आमी दिसत ना जाल्यात.